मोगाच्या भाव बहिणीनं इमॅन्युअल ग्लोरियस मिनिस्ट्री चर्च ऑफ फेथ हातून देवाचो संदेश कळून हांव तुमच्या मुखार उबो आसा. परच्या संदेशांत आमी आयकले देव आमचो मोग करता. देव आमचो मोग करता. देव आमचो मोग करता जाल्यार एक कश्ट, एक अंत, एक पिडा ही सलवणी कित्याक म्हणून परच्या संदेशान आमी आयकले. आयचो संदेश देव आमचो मोग करता आनी देवान पोरण्या सोल्ल्यांत आमचो कसो मोग केलो आनी नवे सोल्ल्यांत कसो देव आमचो मोग करता. फातकी जावन आसल्यारय देवान आमचो मोग केलो. हो जावन आसा देवाचो मोग. मनशाचो मोग तो दुसरो. मनशाचो मोग आमी मोग केल्यार तो आमचो मोग करता. आमी ताका कुमोग केल्यार तो आमकां कुमोग करता. हो मनशाचो मोग. देवाचो मोग जावन आसा ताका कंडिशन. कोणाक गरज आसा खंयच्याय परिस्थिती तो म्हजो दुस्मान जाल्यार व्हडणे म्हजें काम ताचो मोग करचें. कित्याक देव जावन आसा मोग. त्या देखून आमी जोवच्या पयल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 9 एक उतार आमी अशें वाचया. जोवच्या पयल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 7वी ओळ. मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळख ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. देवाचो मोग अनकंडिशनल. आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यांत देवाचो मोग कसो आनी नव्या सोल्ल्यांत देवाचो मोग कसो. टोटली देव म्हळ्यार मोग. मोग असल्यार आमी कितेंय जिखूंक जाता. मोग असल्यार कोणाकय जिखूंक जाता. सांपावल रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 21वें वाक्यान सांगता कॉन्कर इव्हिल बाय डुईंग गुड. मोगा मारिपात वायटाक धांवडय. त्या देखून मोगा मारिपात आमी वायटाक धांवडूंक जाता. वायटाक वायटा वरींच धांवडोवचें न्ही. समाजान म्हणटात कांटो कांट्यान काडचे म्हणून. पूण देव तशें न्ही. देव म्हणटा मोगा मारिपात तूं वायटाक धांवडय. तो आमकां कितेंय म्हणून दी, तिरस्कार करून दी, विरोध उलोवन दी, कालेय उलोवन दी, हांव देवाचो भुरगो जाल्यार म्हजें काम मोग करचें. त्या देखून हांगा आमी पळयता मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देवाक तो वळखता. पण मोग करिनातल्याक देवाची वळखूच ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यांत देवाचो मोग आनी नव्या सोल्ल्यांत देवाचो मोग कसो आमी पळया. देवान कसो अब्राहमा मारिपात आमचो मोग केलो पोरण्या सोल्ल्यांत. आनी नव्या सोल्ल्यांत जेजू क्रिस्ता मारिपात देवान आमचो मोग कसो केलो म्हणून पळया. रितीने आमच्या बुकांत 7व्या अध्यायांत आमी पळया एक उतार. रितीन्याचो बूक 7वो अध्याय आनी 8वी ओळ. सर्वेच पोरान तुमचो मोग केलो
आणि ताणे तुमच्या पूर्वजां केल्ली बसवणी पाळूंक कुशिवेली. देखून सर्वेस्पर आपल्या बलिश्ट हातान तुमकां भायर हाडली आणि गुलामपणाच्या घरांतली इजिप्ताच्या राया फाराव्याच्या हातांतले सोडयले. कशें ताणें सोडयलें? कितें देवान पूर्वजांक बसयल्लें. फुडें सर्वेस्परान तुमचो मोग केलो आणि ताणें तुमच्या पूर्वजांक केल्ली बसवणी पाळूंक कुशिवेली. कली बसवणी ते देवान केल्ली बसवणी म्हळ्यार देव कितें उलयला पळय ते संपूर्ण सत करून दाखयता. तो केन्ना फटी मारिना. आज हांव आज एक उलयता आणि फाल्यां एक उलयता. देव तसो न्ही. कितें उलयला तो निश्चित करता. आमी पळयता देवाचो मोग मनशाकुळान पाठाक केल्ल्या वेळार जेनेसिस चॅप्टर 3 अध्यायांत 15वी वळीन पळय आमी. तुझ्या आणि स्त्रियेमध्ये तुझ्या संतती आणि तिच्या संततीमध्ये दुस्मानकाय हांव घालतलो आणि तिची संतत तुझे मस्तक चेंचतली आणि तूं तिच्या कोटेक कोस मारतलो. पाठाक केल्ल्या वेळारच देवान ताचो मोग दाखयलो. तशेंच हांगासर आमी पळयता सर्वेस्परान तुमचो मोग केलो आणि ताणें तुमच्या पूर्वजांक केल्ली बसवणी पाळूंक कुशी केली. पाळूंक कुशिवेली ताणें. आमच्या पूर्वजांक कसली बसवणी केल्ली? अब्राहम मारिपा देवान बसवणी केल्ली. आमी पळया उत्पत्ती बुकांत 22 अध्यायांत कसलो सल्लो देवान केल्लो पळय. अब्राहमाकांत कसले आशीर्वाद देवान मनशाकुळाक दिल्ली. अब्राहमान देवाचेर विश्वास दवरल्या मारिपात देवान सगळ्या मनशाकुळाक अब्राहम मारिपात कसले आशीर्वाद दिले आमी पळया. हांगासर आमी पळया उत्पत्ती बुकांत 22 अध्यायांत 16, 17, 18 वाक्य. तुवें हें केलें देखून आणि तुझ्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो. बरें, देवाचो मोग. हांगा देवाचो मोग अब्राहम मारिपात देवान आयलो. कसो? अब्राहमान देवाच्या उतराक खालतीमान घालो. 100 वर्सां उपरांत देवान ताका एक भुरगो दिलो आणि देव भुरगो फाटी विचारता. फाटी विचारल्या वेळार देवाचो मोग ताच्या काळजांत आसले निमते त्या भुरग्याक तो समर्पण करता. नसर आमी पळया तुवें हें केलें देखून आणि तुझ्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आणि मळबा वयल्या नखेत्रा परी आणि दर्याच्या वेळेर आसलेल्या रेंवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळे देखून तुझ्या संतती वरवीं संवसाराच्या राष्ट्राचेर हांव आशीर्वाद पळय. अब्राहमा मारिपात अब्राहमाच्या समर्पणा मारिपात सगळ्या ताच्या संततीचेर देवाची आशीर्वादां देवान आयली. हालेलुया. अब्राहमान केल्या समर्पणा मारिपात अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक खालतीमान घाल्ल्या मारिपात अब्राहम मारिपात सगळ्यांक आशीर्वाद देवान आयली. तुजी संतत दर्याच्या रेंवे भशेन वाडयता. त्या देखून आमी अल्पसंख्यात न्ही, आमी अब्राहमाची संतत जाल्ल्यान आमी बहुसंख्यात जावन आसा. देवान दिल्ल्या आशीर्वादाक आमी आडवेचे नाका. देवान अब्राहमाक कितें म्हळें? तुजी संतत दर्याच्या रेंवे भशेन वाडयतलो. आणि आज आमी किता? अब्राहम आमचो बापय, बावटताचो बापय. आणि आज आमी म्हणटा आमी अल्पसंख्यात. आमी अल्पसंख्यात न्ही, आमी बहुसंख्यात. कित्याक आमी अब्राहमाची संतत. हालेलुया. कशी अब्राहम मारिपात देवाची आशीर्वादां रिलीज जाली वा देवाचो मोग रिलीज जालो. कित्याक अब्राहमान समर्पण केलें.
देवाच्या ताळ्याक ताणे कान दिलो. आणि एक उतार आमी पळया अब्रामाच्या आशीर्वादा विशयांत वा अब्रामा रिपात सगळ्या मनशाकळाक आयिल्ल्या आशीर्वादा विशयांत एक उतार 12व्या अध्यायांत पहिल्या वळीन आमी पळया 12व्या अध्यायांत अब्रामाचे आपोणे आणि कानान देशाक पळयन देवान ताका आपयलो. काले म्हणे ताणे सर्वेस्परान अब्राम म्हणे तुझ्या देशांतलो तुझ्या दाईच्या गोत्रामधलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो बायसर. कित्याक देव ताचे कडेन अशें उलयता? कित्याक अब्रामाची संतत भोंब्या पुजा करनासली, मुर्ती पुजा करची व्हडलें बिजनेस ताका आसलें. त्या देखून देव त्या मुर्ती पुजेतावन भायर ये म्हणटा. तुझे कितें मलगडे करनासले गे थंय तावन तूं भायर ये म्हणटा. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणे तुझ्या देशांतलो तुझ्या दाईच्या गोत्रांतलो मदलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो बायसर आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुका कितें दाखयता थंय वच आणि हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपसयतलो. तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आणि तुझे नाव वट्टें करतलो आणि तूं जातलो एक आशीर्वाद. तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवी आशीर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवी शिराप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उजेशी आपणाचेर आशीर्वाद मागतले. पळय अब्राहमा रिपा देवाचे आशीर्वाद कशें आमचे ते रिलीज जाले ताच्या समर्पणा रिपा. या पोरण्या सल्ल्यान अब्राहमान केल्ल्या समर्पणा रिपात ताणें एक स्टेप काडलें. कितें म्हणजे आवय बापाय कर नाशिल्लें थंय तावन देवान म्हाका भायर काडलो जिवंत देवाक आराधन करचे खातीर, जिवंत देवाची सकत पळोवचे खातीर. अब्राहमान देवाच्या उतराचो मोग केल्लो जाल्यान अब्राहमान देवाचेर भवट्ट दवरलो जाल्यान देवाचो मोग कितें म्हणून जाणा जाल्यान ताणें कांयच चिंतूना. देवाचो मोग जाणा जाल्लो व्यक्ती खंयच्याकी बी येना. देवाचो मोग जाणा जाल्लो व्यक्ती कितें देव सांगता ताका स्टेप काडून तो तयार जाता. जर तर आज हांव भियान रावला जाल्यार देवाचो मोग म्हणजे थंय संपून जावंक ना. कोण भियान जियेता ताचे तें देवाचो मोग संपून जावंक ना म्हणून. देवान आमकां बियाक करता तो आत्मा दिवंक ना. देवान आमकां बियाक करता आत्मा दिवंक ना. आमकां धैर्य दीक आनी आमकां कंट्रोल करचो स्वनियंत्रणाचो आत्मा आमकां दिला. व देवाच्या मोगा रिपात मात आमच्या जिवितांत प्रवेश जावंक शकता. देवाचो मोग आसलो व्यक्ती कोणाक कसो तो भियेना. त्या देखून अब्राहमान देवाचो मोग केल्लो जाल्यान ती बसवणी आज आमचेर आसा. कसो अब्राहम मूर्ती बापायन करच्या त्या मूर्ती पुजेतावन भायर आयलो की देवाच्या ताळ्याक पाळो दिवन तो आशीर्वाद दिसलो. भायर ये म्हणून देवान ताका आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशात. हांव दाखोवच्या देशाक वच, हांव दाखोवच्या जाग्याक वच. खंय खंय तूं वचनाका, खंयच्या खंयच्या जाग्याक तूं वचनाका. हांव खंय दाखयता थंय वच. खंयच्याच मनशाक तूं भियेनाका. कित्याक सगळें सोंतून आयलो, एकदम खाली जावन तो आयलो. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपसयता. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपसयतलो म्हणटा देव. आनी आमी अब्राहमाची संतत म्हणटा, आमी अब्राहमाची भावट्टाची भुरगीं म्हणटा आनी आमी अल्पसंख्याता म्हणटा. आमी अल्पसंख्यात न्ही, देवाच्या उतरा प्रकार आमी बहुसंख्यात देखून आमी तुका अर्घ दिता. देवान आमकां दिल्ले आपोणे देवाचो मोग आमी बहुसंख्या. या सगळ्या संवसारार आमी अल्पसंख्यात न्ही, आमी बहुसंख्याता भावट्टा मरिपात.
आज आम्ही बहुसंख्यता ना जावंक पळो, पूण केदला आम्ही बहुसंख्यता म्हणून सांगता की तेगल्या सगळ्या संवसारार आमीच राज करतले. आज आमचे ते भवार्थ ना जाल्ल्या वरी आज कोणीय आमकां राजकारण आसा, कोणी आमचेर कंट्रोल दाखोवन आसा, कोणी आमकां धमकूंक पळयता. कित्याक अब्रामाचें आशिल्लो भवार्थ आज आमच्या जिवितांत ना. अब्रामाच्या काळजांत आशिल्लो देवाचो मोग आमच्या जिवितांत ना. तो पुट्टा पळय, हांव तुजे तोंड एक वटपर्द उपजयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजे नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. तूं जातलो एक आशीर्वाद. आज आमी जियेता त्या अब्रामाच्या आशीर्वादा मरी पहा. हांगासर पळय, तुजे आशीर्वाद घालतलेचेर हांवूय आशीर्वाद घालतलो. पळय, हें भारी डेंजर. तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशीर्वाद घालतलो, तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो. ओ त्या काळार कितें पोरणे सोड न्हू, तूं नव्याक येताय वा नव्या जिणयेक येताय. त्या काळार देव कितें सांगता, हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशीर्वाद घालतलो. कितें अब्रामान केलें तें रायट म्हूण तूं सांगताय जाल्यार ती आशीर्वाद तुजेर रिलीज जाता, वा अब्रामान केलें रॉंग म्हूण तूं सांगताय जाल्यार तो शिराप तुजेर रिलीज जाता. अब्रामाक भायर येवंक कारण कितें? देवाचो मोग. देवाचो मोग म्हळ्यार देव ताचे कडेन उलयलो, त्या उतराक तो अधीन जालो आनी देवाचें ब्लेसिंग ताका मेळ्ळें. कोणाक तूं आशीर्वाद घालताय तो आशीर्वादी जातलो, कोणाक तूं शिराप घालताय तो शिरापीत जातलो. कित्याक तो मुर्थी पूजेतान भायर. म्हळ्यार देवाच्या कुशे विरोध कितें मालगाडी करनाली थंय तो भायर आयलो आनी देवान ताका म्हळें, कोण तुजे आशीर्वाद घालता तो आशीर्वादी जातलो. कितें अब्रामान केलें तें बरें म्हूण कोण सांगता ते ब्लेसिंग ताका रिलीज जातले. अब्रामान केल्लें वायट मालगाड्याचे बावट सोडून आयलो म्हूण कोणी ताका सांगता जाल्यार ताजेर शिराप रिलीज जाता म्हणटा. हांव सांगना, देवाचे उतर सांगता. अब्रामान देवाचो मोग केल्लो जाल्यार त्या मुर्ती पूजेच्या संगतींतल्यान भायर येवंक देवान ताका करपा दिलें. कित्याक तो मोग. हालेलुया. आनी एक उतार आमी पळया, साम 89 34 आनी 35. साम 89 एक उतार आमी पळया देवाच्या मोगा विशयान. थँक यू होली स्पिरिट. साम 89 34 आनी 35. म्हजो खरो हांव केदींच मोडचो ना, दिल्लें उतर हांव पाटींग काडचो ना. एक फावटी हांवें म्हजे पवित्रायन सपोज दिला, दाविदाक हांव केदींच फोटू सांगचो ना. म्हळ्यार देव कितें उलयला तें तो पाटींग काडिना. अब्रामा जिवितांत उलयलो, तुजी संतता हांव दर्याच्या रेव्या भशेन हांव करतलो म्हूण उलयलो आनी देवान तशेंच केलें. देव तशेंच करते आसा. तो म्हणटा म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना, दिल्लें उतर हांव पाटींग काडचो ना. एक फावटी हांवें म्हजे पवित्रायन सपोज दिला, दाविदाक हांव केदींच फोटू सांगचो ना. आनी एक उतार आमी पळया इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत 11 अध्यायांत दाविदाक देवान कितें केलें तें पळय. दाविदाचो बापाय जेस्से. हांगासर आमी पळया 11. जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतले एक कोंबरी उपजतली. सर्वेस्परचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, जाणवेचो, समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पद्वेचो आत्मो. पळय दाविदा मुखांत दाविदा पयसो बापाय जेस्से. जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतले एक कोंबरी उपजतली. सर्वेस्परचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, जाणवेचो, समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पद्वेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. देवाचो मोग एका मनशा थंय आयिल्ले कुडले ताच्या फाटल्यान देवाची भिरांती रिलीज जाता. ताच्या फाटल्यान देवाची
भिरांत रिलीज जाता आणि देवाचो मोग काही ताणूप जालो परण्या सोल्ल्यांत देशाच्या मुळाक कोंब फुटतलो आणि ताच्या पाडांतली एक खोंबरी उपजतली सरेस परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जेजू विशांत उलयता जाणवेसो समजणेचो आत्मो बुद्धीचो पदवेचो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आणि भिरांतीचो आत्मो पळय पोरण्या सोल्ल्यान देवाचो मोग कसो प्रगट जालो इशाया 14:24 एक उतर आमी पळया इशाया 14:24 एक उतर आमी पळया देवाच्या मोगा विशयान दळभराच्या सरेस्परान सपोत घेवन म्हणा जसे आम्ही योजिला तसे जातले जसे आम्ही निर्णय घेतला तसे घडतले पळय कितें देवान योजन केला ते संपूर्ण जाता कितें देवाचे उतर सांगता ते मात्र सजवून आसा आणि ते कार्यरूपाक येता ताका कोणे आडोवंक जायना कित्याक देवाचो मोग ह्या संवसाराक आयलो कशें अब्रामाचे समर्पण मरिपात ताचे एकल्याच पुता समर्पण करून तो बिलकुल भियेलो ना तशें अंतर देवाचो मोग ह्या संवसाराक पोरण्या सोल्ल्यांत कसो आयलो आमी पळया जरमाया 31:3 एक उतर आमी पळया जरमाया 31:3 एक उतर आमी पळया सगळे देवाच्या मोगा विशयान पोरण्या सोल्ल्यान देवान कसो मोग केलो आणि नव्या सोल्ल्यान देव आमचो मोग करता ते आमी आयकुया जरमाया 31:3 एक उतर अशें आसा पयस तावन सर्वेस ताका दिश्टी पडलो सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग अजून दाखयता पयस तावन सर्वेसपणान ताका दिश्टी पडलो सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग अजून दाखयता हे सगळे पोरण्या सोल्ल्यांत देवान कसो मोग मनशाक दाखयलो अब्रामाच्या समर्पणा मरिपात देवाचो मोग ह्या संवसाराक कसो रिलीज जालो अब्राम भावतान थीर रावले देवाच्या मोगान थीर रावले नेमते कसली आशीर्वादा सगळ्या मनुष्या कोळाक ताणें रिलीज केले सिर्फ बावडटा मरिपात देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरले मरिपात वा त्या उतरांत असलो मोग ताणें जाणा जाल्ल्या मरिपात तो धैर्यान रावलो आता आमी नव्या सोल्ल्यान पळया देवाचो मोग कसो आयलो जॉन चॅप्टर 16:27 एक उतर आमी पळया कशें अब्रामाच्या समर्पणा मरिपात देवाचो मोग संवसाराक आयलो गी तशें आता जेजूच्या समर्पणा मरिपात सगळ्या मनशा कोळाक कसो देवाचो मोग आयलो अब्राम ताच्या एकल्याच पुताक समर्पण करूंक ताणें इन्कार केले ना देवान दी म्हणले कडेन तो दिलो करूंक गेलो तो वन गेलो पण देवान ताचे आशीर्वाद केलो अब्रामाच्या एकल्याच पुताक दिलो पण देव ताका मानवालो कित्याक देवाचो मोग ताच्या काळजांत आसलो जाल्ल्यान तो खंयच्याकय भियोना तो शील वन गेलो आणि समर्पण केलं तेव्हा देव म्हणलो तुझी बली म्हाका मानवाली कित्याक देवाचो मोग ताच्या काळजांत आसलो तातूंत देवाचो मोग आसलो मनीस खंयच्याकय भियेना कोणाकच तो भियेना तो देवाक मात्र भियेता देव म्हळ्यार उतराक मात्र
भियेता. आता पोरण्या सोल्ल्यान देवान आमचो कसो मोग केलो आणि नव्या सोल्ल्यान देवान आमचो मोग केलो आमी पळया. जॉन चॅप्टर 16 17 जॉन चॅप्टर 16:27 आमी एक उतार पळया. कित्याक बापूच तुमचो मोग करता, तुम्ही म्हजो. आता जेजू हांगासर म्हणटा पळया, जेजू हांगा म्हणटा कित्याक बापूच तुमचो मोग करता, तुम्ही म्हजो मोग करतात देखून, आणि हांव देवातावन आयला म्हूण तुम्ही सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. अरे बापाचो मोग आमच्या जिवितांत रिलीज जायचे जाल्यार कोणाक आमी सत मानची. जेजू बापातावन आयला म्हूण आमी सत मानची, सभाजान सत मानिना. क्रिस्तांव म्हळ्यार नांव आसलेल्या व्यक्तीचो सत मानिना. जेजू सर्गींतावन देवान आयलो म्हूण सत मानिना. जेजू मुरयेतावन जल्मलो म्हूण सत मानतात, पूण जेजू देवातावन आयलो म्हूण सत मानिना. हांगासर पळया, कित्याक बापूच तुमचो मोग करता, तुम्ही म्हजो मोग करतात देखून, आणि हांव देवातावन आयला म्हूण तुम्ही सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग. आता बापाचो मोग म्हाका वेगवेगळ्या रावचे जाल्यार, म्हाका रक्षण दिवचे जाल्यार, म्हजी परिस्थिती कितेंय जावं दी, कसलय ह्या संवसारांत अल्लोलो कल्लोलो जावं दी, कसलय बरगर ह्या संवसारांत येवं दी, देवातावन आयला म्हूण तुम्ही सत मानता. जेजू देवातावन आयला म्हूण सत मान. जेजू आत्म्या रुपार सत आयला म्हूण तुम्ही सत मानता जाल्यार बाप तुमचो मोग करता. पोरण्या चल्ल्यांत बापान अब्राहम मुखांतर मोग केलो. अब्राहमाच्या समर्पणा मुखांतर आमकां आशीर्वाद मेळ्ळी, बेश्टे येवंक नात. नव्या चल्ल्यांत जेजूच्या समर्पणा मारिपात आशीर्वाद रिलीज जाली. पोरण्या चल्ल्यांत अब्राहमाच्या बावट्टा मारिपात संवसाराक आशीर्वाद रिलीज जाली. आणि आता ती आशीर्वाद आमकां बापाची आशीर्वाद, बापाचो मोग म्हाका वेडो घालीचे जाल्यार जेजू देवातावन आयलो म्हूण तुम्ही सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. आता सतमान दिजे हांवें, आता कोणाक सतमान दिजे? आता आम्ही नव्या चल्ल्यान जेजूक सतमान दिजे. जेजू देवातावन आयलो म्हूण तूं सत मानताय जाल्यार बापाचो मोग तुका वेडो घालता. तेन्ना देव आमचो मोग करतले समस्या कित्याक, कश्ट कित्याक? जेजू देवातावन आयला म्हूण हांव सत मानिना. जेजू देवाचो पूत म्हूण हांव सत मानिना. जेजू शब्द म्हूण हांव सत मानिना. जेजूच म्हजें जिवीत म्हूण हांव सत मानिना. देवान जेजू क्रिस्ताक म्हज्या पासून धाडला म्हूण हांव सत मानिना. केन्ना हांव सत मानतकीर बापाचो मोग म्हाका वेडो घालता. की सत मानल्यार बापाचो मोग म्हाका वेडो घालता. हांगासर करेक्ट बरयला, कित्याक बापूच तुमचो मोग करता, तुम्ही म्हजो मोग करतात देखून, आणि हांव देवातावन आयला म्हूण तुम्ही सत मानतात देखून बाप तुमचो मोग करता. पळय आता जेजू बापातावन आयला म्हणजे कोण सत मानता गे ताका बॉम्ब घालरी कांय जायना. आज जेजू बापातावन आयला म्हूण आमी सत मानिना देखून ही खरगां, हे समस्ये, ही पिडाशिरा, ही सलवण, हे विरोधपण वखद म्हणलेच ना पिडेक. डॉक्टर म्हणटा म्हज्या लागीं जायना, तुज्या देवाक पळय. केदाळा हे मारेकार पिडेन बोलबोलचो खंयचोय व्यक्तीचो जावं दे, बापा जेजू क्रिस्ताक तुवें ह्या संवसाराक धाडलय म्हज्या पासत म्हूण हांव सत मानता. त्या देवाचो मोग म्हाका वेडो घालता. कोणे पिस्तूलान शूट केले म्हाका लागना, रिटर्न येता. कित्याक बापूच तुमचो मोग करता, तुम्ही म्हजो मोग करता देखून, आणि हांव देवातावन आयला म्हूण तुम्ही सत मानता देखून बाप तुमचो मोग करता. पळय आता जेजू खंय तावन आयलो म्हूण तुवें सत मानली. सत मानता म्हूण म्हणटा, सत मानता देवाक, सरपतीद्रा बापाक, सर्गांनी संवसाराच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक म्हूण सत मानता. सांगता मा तोंडांत तो बावडताना सत मानता देवाक, सरपतीद्रा बापाक, सर्गांनी संवसाराच्या दर्यांक, आणि जेजू क्रिस्ताक तोंडांत सांगता. भायर येयल्या उपरांत सत्कट देव एकच म्हणटा, आमचे तुला फोट करून दुसरो कोणीच ना. सत मानता देवाक, सरपतीद्रा बापाक, सर्गांनी संवसाराच्या रचणाराक, आणि जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक
सांगता तोंडान जर बावडतान सांगले जाल्यार थंयच हिलिंग जाताले, थंयच डेलिव्हरन्स जाताले, थंयच सैतांची कामां नाश जाताले. खंयच्याच बोटा कडेन वरची आमकां गरज पडटी ना. आमी वचना थोड्या फावटी कोणा कडेन म्हणजे दंड दिता, तो मिनी वर्स वताय न्ही. कित्याक कित्याक हो दुबाव, कित्याक हे समस्या, कित्याक हे कश्ट, कित्याक हे माटमंत्र, कित्याक कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा हांव देव वता नायला म्हूण तुमी सत्मान दिना. सत्मानचे जाल्यार देवाचो मोग तुका वेडो घालतालो, देवाचो मोग तुका राखतालो, देवाचो मोग तुज्या भुरग्यांक राखतालो. आनी एक उतर आमी पळया. सांत पावल रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायान 8वी वळीन आमी पळया कसो देवाचो मोग पळय रिलीज जाता. पूण तुमी पातकी आसल्या, पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो मोग करता तें दाखोवन दिलें. पळय पातकी आसल्या वेळार देव आमचो मोग केलो. पातकी आसल्या वेळार देवान आमचो मोग केलो. पाताक केल्ल्या वेळार आमी उत्पत्तीन बरयता 3ऱ्या अध्यायान 5वी वळीन कसो देवान आमचो मोग केलो. तुझे मध्ये आणि स्त्रिये मध्ये, तुझे संततीमध्ये आणि तिच्या संततीमध्ये हांव दुश्मन काय घालतलो आणि तिची संतत तुझे मस्तक चिंतली आणि तू तिचे कोटे कंस मारतले. पळय पोरण्या सोल्ल्यांतच त्यादास जेजू क्रिस्ताच्या संसाराक धाडटा म्हणून देव बसयता. जॉन चॅप्टर 16:27 आमी वाचलें. हांव बाप आतां आयला म्हूण तुमी सत मानतात देखून देवाचो मोग तुमकां वेळ घालता. तुमी सत मानिना जाल्यार जेजू देव आतां आयलो म्हूण तुमी काळजान तावन सत मानना. तोंडान मातो सत आमी सत काळजान तावन सत मानिना. काळजान तावन सत मानल्यार देवाचो मोग आमकां वेळ घालता. ह्याच गाडये काळो नपैस जाता. खंय देवाचें म्हणना तुवें, कळ्ळे कुमसार जायचें म्हणना. कित्याक पाठाक केल्ल्या वेळार देवाचो मोग रिलीज जालो. पाठाक कोणें काडला पळय ताका तुवें सत मानल्या वेळार तुजे कुमसार जावन गेले. तेजी बदकां बक्षाली हांगा पळयता आमी. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. पळय हांवें पाठाक केल्ल्या वेळार खंय वचून दिमिगल कोणा कडेन सांगचें न्ही. हांवें पाठाक केल्ल्या वेळार म्हज्या क्रिस्ताक हांवें पळयचें. तुझे थंय आसरो घेता तो संतोष चलो. कीर्तनगार म्हणटा पळय मोता येळ आनी कीर्तन कितें आमी पळया. Psalm 37 एक उतर अशें आसा. पळय पाताक केल्ल्या वेळार आमी कोणाक पळयचें म्हणून. आज आमी पाताक केल्ल्या वेळार कोणाक पळयता, कोणाक मुखार वचून दिंडी घालता. दिंडी पदकां आयकतल्याची आनी दिंडी गेल्याची दोनी पदकां दोगी जाणांची पदकां क्रिस्तान काण गेल्यात. तो बावडटा आमकां ना. पळय आमी एक उतर अशें सांगता. हालेलुया. पळय ताचेर नजर लाया आनी तुमचे मुखामल परत जातले. पाठाक केल्ल्या वेळार कोणाचेर नजर लायनाकात, कोणाक धांवा नाकात, कोणा मुखार वचून दिमी घालनाकात. ताचेर नजर लाया आनी तुमचे मुखामल परत जातले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची नात. हांगाच एक दलदिरो सरेस्परक तो उलो मारता, सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळे ताच्या आकांतांतलो ताका निवारता. त्या देखून पाताक केल्ल्या वेळार खंय वचून दिमी घालची न्ही. पाताक केल्ल्या वेळार पातकां म्हणे बक्षिलान पळय ताका उलो मारे. ताचेर नजर लाया म्हणटा पळय. ताचेर नजर लाया आनी तुमचे मुखामल परत जातले. क्रिस्ताचेर नजर लाया कित्याक ताणें पातकां काण गेल्यार तुजे मुखामल परत जातले. कोणाक वचून पातकां आमकां दिमी गेल्यार तुजे मुखामल परत जाणा. दिमी घाल्ल्या कोणाक मुखार दिमी घालता पळय तुजे कडेन 10 पातकां मात तुवें सांगयत. पूण उरल्या पातकाच्या बक्षाने कोण तुका. पूण क्रिस्ता कडेन गेल्ल्या वेळार तुजी सगळीं पातकां बक्ष जातात. तो म्हणटा पळय ताचेर नजर लाया आनी तुमचे मुखामल परत जातले. तुमची तकली पोंदाक केदींच तुमी घालची नात. हांगाच एक दलदिरो सरेस्पराक तो उलो मारता, सरेस्पर ताका आयकता आनी तुजे सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारता. सगळ्या आकांतांतलो निवारता. हर एक प्रॉब्लेम
मग तुका सोल्युशन हांगाच होता, खंय देवाचें म्हणना, कोणाकडे देवाचें म्हणिना, पण म्हाका मात्र भावटना. कसो भावटना? जेजू बापात आयिल्लो म्हूण म्हाका भावटना आसलो जाल्यार देवाचो मग म्हाका वेडो घालता आसलो, देवाची सकत म्हाका वेडो घालता आसली, देवाचें रक्षण म्हाका वेडो घालता. 99 कीर्तन आमी पळयतना जो कोण परमेश्वर देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवी ताच्या सावळेंत आसता. कोणाक पदवी आसा? कोणाकच पदवी ना. जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक सोडून दुसऱ्या खंयच्या नांवाक ही पदवी ना. सभार नांवान दवरलें ताणें, सभार नांवा पडलें नवते आसा, देवा नांवा पडलें बोड आसा म्हूण सांगता. आनी 99 कीर्तन 91 साम सांगता, लागना तुका 91 साम. पळय, जो पण परमेश्वर देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवी ताच्या सावळेंत वस्ती करता. ताणें सर्वेस्पराक उलो मरेत. कश्ट दोगी जाणां घेतात. सर्वेस्पराक जाणा जाल्ले घेतात, जाणा जायनातले घेतात. जाणा जाल्ल्या व्यक्तीन बळें जो कोण परमेश्वर देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर देवाचो आसरो कसो मेळटा? देवान जेजू क्रिस्ताक धाडला म्हूण तूं सत मानताय, त्या देवाचो आसरो तुका मेळटा. तो म्हणटा पळय, जो कोण परमेश्वर देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवी देवाच्या सावळेंत वस्ती करता, तोच सर्वेस्पराक देवाक म्हणटा, तो म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे. तो म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हणजे जिवितांत जाल्यार हर एका परिस्थितीक, फटकाक, समस्येक तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हणटा पळय, तो तुका निवारतलो शिखराच्या पासांतलो, मरणातीक पिडेंतलो आपल्या फाखांनी तो तुका धमतलो आनी ताच्या पाकाट्या पंड तुका आसरो मेळटलो. कीर्तनकार म्हणटा 120 कीर्तन, पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारता, खैतावन येता म्हजो आदार, सरेच परतावन येता म्हजो आदार. ठाणे रचला सर्ग आनी संसार, सर्ग आनी संसार रचल्या देवाचो मोग हांवें जाणा जायचे. सर्ग आनी संसार रचल्या देवाच्या पांयांत हांवें सर पडचे. कोणाच्या वचून पांयां सर पडचे न्ही. ते सर्ग आनी रचले देव न्ही, ते मनशांनी केल्ले देव. ती रचना हो रचणार, त्या देखून रचणाराचो मोग हांवें जाणा जायचे. त्या नंतर म्हणटा पळय, रोमांकरां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायान 8व्या वळेंत, पूण आमी पक्की आसले तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो मोग करता म्हूण दाखोवन दिलें. पळय, क्रिस्ता विणे बचाविना, क्रिस्ता विणे मोग ना, क्रिस्ता विणे समाधान ना, क्रिस्ता विणे बदकाचें मोक्षण ना, क्रिस्ता विणे पवित्रपण ना, क्रिस्ता विणे समाधान ना. त्या देखून मनीस समाधान सोदून दर्या तडी थंय हांगा धांवता, खंय गेल्यार मेळना. बाटली मारता, तांतूय मेळना. आज एक प्रोग्राम आयकता भावानी बहिणी, तुका समाधान ना जाल्यार क्रिस्ताका सोमी आनी सर्वंडार म्हूण स्वीकार कर, क्रिस्ताक देव म्हूण स्वीकार कर. सगळे देव एक न्ही, एकच देव, ताचें नांव जेजू ख्रिस्त. सगळे देव म्हूण सांगतात पळय, थंय वचा नाका. देव एकलोच म्हूण सांगता पळय, थंय वच. थंय तुज्या ताची बॉल सकत रिलीज जाता पळय पळय. पूण आमी फटके आसले तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. थंय जेजू क्रिस्त खरो देव म्हूण परगट करता पळय, थंय वच. आज परगट करूंक दम ना, कोणी मारतले गे म्हूण. एक सिस्टर बहीण म्हजे कडेन म्हणटली, आतां आमकां नॉर्थांत दन मारतात, त्या देखून हांवें पयले गल्लो वर्दीचो ड्रेस काडला, आतां हांव चुडीदार घालता म्हणाले. हांवें म्हणे, तुका सिस्टर जावन कोण वचोंक सांगलें? तितलो दम ना जाल्यार कित्याक तुवें पवित्र आत्म्याक रेस्पेक्ट दिवनाय. पवित्र आत्म्यान जाग्यार सभाजन दवरलाय, त्या देखून पवित्र आत्म्याचे बॉल तुजे थंय रावंक शकना. तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां भाळण मेळटलें. मनीस एड्सान मरता, मनीस कॅन्सरान मरता, मनीस एक्सिडेंटान मरता. आमी क्रिस्ता खातीर मरू वा क्रिस्ताच्या उतरा खातीर मरू. आमकां दम असो जाय. क्रिस्ताक परगट करचें जाल्यार दम जायचें ताका. बेश्टें नाटक करून कांय प्रयोजन ना. काळधंदा गोरे लोक जायना, काळजांत एक भायर एक जायना. भितर कितें आसा तेंच परगट कर. मरता जाल्यार मोर, डोंट वरी, डायरेक्ट सर्गार. हालेलुया, आमेन. पूण आमी पातकी आसले तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो मोग आमचो मोग करता म्हूण दाखोवन दिलें. देवाचो मोग. देव जॉन चॅप्टर 16:20 सांगल्या प्रकार हांव देवात्ता आयिल्लो म्हूण तूं सत मानल्यार बापाचो मोग वेडो घालता. कळ्ळें? बॉडीगार्ड नाका तुका, खंय तूं वचून येयत, कोणें तुका आपडूंक जायना. कित्याक? बापाचो मोग वेडो घाला. आज कितले बिल्डरांक, क्रिस्तांव म्हणले बिल्डरांक बॉडीगार्ड आसा.
कित्याक आमकां देवान एक बॉडीगार्ड दिला, त्या बॉडीगार्डाक आमी सत मानना. जर तर त्या बॉडीगार्डाक सत मानताय, तुका ह्या बॉडीगार्डाची गरज ना. तुझ्या पैशांक आपडून कोणाकच राईट ना, तुजो जीव काडूंक कोणाच राईट ना. कित्याक देवाचो मोग तुजो नजो. बॉडीगार्ड दवरताय, पिस्तूल दवरताय, व्हडली सुणी पोसताय रक्षणा खातीर, ते आमकां राखतात, सांबाळतात म्हणून, तर ते देवाचो मोग जाण जावं नये. देवान धाडिल्ल्या ताच्या पुताक तूं सत मानूनाय. सत मानलेल्या देवाचो मोग तुका वेडो घालतलो. तुझ्या घरा भोंवतणी, तुझ्या कारा भोंवतणी, तुझ्या हर एकच जाग्यांनी देवाचो मोग तुका वेडो घालता आसलो. पूण तुवें ताका सत मानूनाय. त्या देखून हांगा म्हणटा, पूण आमी पातकी आसले तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो, आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. पोरण्या चल्यांत अब्राहमाच्या समर्पणा मारिपात देवाचो मोग रिलीज जालो. नव्या चल्यांत क्रिस्ताच्या समर्पणा मारिपात देवाचो मोग रिलीज जालो. आमेन. सत मानता जाल्यार आमेन म्हूण आज यागडे ब्लेसिंग तुका रिलीज जाता. हांव करिना, क्रिस्त करता. क्रिस्ताचो मोग तुका वेडो घालता आसा. आनी एक उतार पळय आमी सांत पौल एफेसकारा बरयल्या पत्रांत एक उतार आसा. दुसऱ्या अध्यायांत 4 आनी 5 वाक्य आमी अशें पळया. पूण अपार काकुळटीन बरयलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासत पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ता समेत पुनर्जीवनपण केली, आनी देवाच्या दयेन आमकां सोडवण मेळ्ळी. क्रिस्ताक सत मानल्या मारिपात आमचें पुनर्जीवनपण जालां. आता क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणान जियेते आसा. कशें? पूण अपार काकुळटीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें मोग केल्ल्या, आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासत पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ता समेत पुनर्जीवनपण केली, देवाच्या दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी. आता आमी क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाची सकत आमकां वेडो घालून आसा. आमकां कोणाकय टच करूंक जायना. क्रिस्ताची पुनर्जीवन जाली सकत आमकां वेडो घालून आसा. हो भावार्थ आमकां ना. हो भावार्थ आसलो जाल्यार आमी हेरां पासत मागता जाल्यार आमच्या पासत मागा म्हूण कोणाकय सांगना जाल्यार खंयच्याय परिस्थितींत आमच्या दोळ्यांनी दुकां येनासलें. कित्याक? देवाचो मोग आमकां वेडो घालून आसा. आनी एक उतार आमी पळया. 1 John 3:1 1 John 3:1 एक उतार पळया. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फोव केला. निजाकी आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना. पळय, आमी क्रिस्ताच्या नांवान देवाची भुरगीं जाल्या निमती संवसार आमकां वळखना. संवसार आमकां तिरस्कार करता. संवसार आमच्या विशयान काळें काळें उलयता. आमकां इम्पॉर्टंट न्ही. मॅथ्यू चॅप्टर 5:11 सांगता, म्हज्या पासत आत्मान सोसूंक गद्दनी बगूंक सर तरेची घटपण तुमचे नाड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी. तुमी कितले भागी. कित्याक? देवाचो मोग आमकां वेडो घालून आसा. देवाचो मोग आमकां वेडो घालून आसल्यान देवाक आमी वेंग मारला. एका रितीन देवाक वेंग मारले बरी, ताका कोणें राखपाचें? देवाक वेंग मारलेल्याच्या व्यक्तीक ताणें सोदून वचचें म्हणना, ताणें भीक मागचें म्हणना. देवस्थान ताच्या पांयां तळें घालता. कशें एलियाक देवान कावळ्या रुपार पोसलें गे. क्रिस्ताच्या मोगाक जाणा जाल्यार हर एका व्यक्तीक देव कावळ्या रुपार तरी बसता. कोणाचो मंडप पाड करनी ताजें करता बसता. हालेलुया. ओ देवाचो मोग. देवाचो मोग. एलियाक देव कावळ्या रुपार पावलो. अशें देवाचो मोगाक आमी कितलें जाणा जाता गे, तितले आशीर्वाद आमी पळोवंक शकता. पोरण्या सोल्ल्यांत अब्राहमाच्या समर्पणा मारिपात आमकां ब्लेसिंग आयलें. आज क्रिस्ताच्या समर्पणा मारिपात आम समाधानांची येता. आनी एक उतार आमी पळया. 1 John 4 अध्यायांत वडलो वाचलेल्यान उतार.
नवे उतरामी आमकां जिवीत लाभच्या खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे वयर उगडापो केलो. आमकां जिवीत लाभच्या खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे वयर उगडापो केलो. मोग हांचो आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यात आनी आमच्या पतकाचे फरीकपण दिवच्या खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्यात. सवारपडी आमी चिंता आमी दान दिवन देवाचो मोग करता म्हणटा. कोणासकी मंड पाठ करणं, पैसे आण लुटून मान मेळच्या खातीर आमी देवाक दिता म्हणटा. देवाक तुझे दान धर्म नाका, देवाक तुझे पैसे नाकात. देवाक हांवें खंयच्या रितीन तुजो मोग केला तें जाणा जायचे. तुवें तें जाणा नासतना तुवें खालें केल्यार व्यर्थ. देवान क्रिस्ताचे मारिफत कितें केलां तुवें जाणा जायचेस तो मोग. त्या देखून संवसार लोक म्हणटा देव मोग वय जाल्यार एक कश्ट किता, खंड किता, बेजार किता. पूण देवाच्या मोगाक तुवें समर्पण करूं न्हय. तोंडान मा सांगताय देवाचो मोग करता, देवाचो मोग. दोळ्याक दिसच्या भावाचो मोग करून तुका जायना जाल्यार देवाक दिसनातल्या दोळ्यांक दिसनातल्या देवाक काले मोग करता. जबाबदारी म्हाका म्हणलें जाता. ताका घरा येवंक सोडनाकात, ताका रेख दिनाकात घरा भितर. कित्याक ताणें जात सोडला. हांवें जात सोडूना, हांवें सोडून कालें कोत्ता गे. देवान जेजू क्रिस्ता मारिफत ह्या संवसाराक म्हज्या खातीर फाटयला ना सत मानला. हेंच म्हजी बचावी, हेंच म्हजी आशीर्वाद. त्या देखून लोक म्हणटा काका घरा कान घेनाकात. कोण अशें सांगता जाल्यार क्रिस्ताक इन्कार केला ताणें. देवाच्या मोगाक इन्कार केला. देवाच्या मोगाचें रक्षण ना ताका. ताका घरा भितर कान घेनाकात. ताका कले ताच्या मिसावांक कले सपोर्ट करिनाकात. कित्याक जॉन चॅप्टर 16:27 कितें बरयलां. बापातान हांव आयिल्लो म्हूण सत मानताय देखून बापाचो मोग तुका वेडो घालना आसा. बापातान आयिल्लो जेजू क्रिस्त म्हूण सत मानले न्ही. बापाच्या मोगातून तूं मेटलो जाल्यार त्या देखून दुसऱ्यांक अशें सांगताय. जेजूच्या मोगाक अधीन जाल्लो व्यक्ती कोणाकच कंडेम करिना, कोणाकच तिरस्कार करिना. तो क्रिस्ताक मात्र उखलून धरता. त्या देखून क्रिस्ताचो मोग तो शाश्वत जावन आसा. मोग आशिल्ले कडेन भिरांत ना. सबार कडेन हांव येता. म्हजी कुटुंबाचीच म्हाका पळयले कडे तेन्ना येतात. म्हजी भाव भयणीच म्हाका पळयले कडे तेन्ना येतात. म्हजी भाव भयणीच म्हणटात ताका घरा येवंक सोडिनाका, ताका सपोर्ट करिनाका, ताजे तो कलेच मोग आशा नाका, सांगा नाका, ताका आपय नाका. म्हाका पळयले कडे तेन्ना पळयता आवडे. तर देवाचो मोग आसा गे तूं. जर अशें तूं करताय जाल्यार आमचो देवाचो मोग आसा गे. दोळ्याक दिसच्या तुज्या भावाचो मोग करून तुका सकनाय जाल्यार दोळ्याक दिसनातल्या देवाक तूं काले मोग करताय. तूं कितल्या व्हडले सोशल वर्कर जावंक पुरो, सगळो संवसार तुका मान दिता जावंक पुरो, पूण देव तुजे विशयी कितें सांगता. जर तर देवाक जेजू क्रिस्ताक देवान पाठयला म्हूण सत मानताय तूं जाल्यार तुजो कसो मोग करता तुजे पेल्याचो मोग कर. पातका घरी एकलें तें आसता, पूण देवाच्या मोगान पातकाक वेडो घाला. त्या देखून म्हणटा पळय मोग आशिल्ल्या कडेन भिरांत ना. संपूर्ण मोग बे दावडायता, बे शिक्षक संबंधाले नेमती. जो कोण भियेन जियेता ताचे थंय देवाचो मोग संपूर्ण पळय. समाज आमचे कडेन उलोवंकच बी येतात. कित्याक आमी तुमकां अन्याय केला गे, कथावंक गे, कितें केलें कांय ना. देवाच्या मोगान आमकां वेडो घाला. त्या देखून देवाच्या मोगाक आमी वेडो घालो. तो मोगाचो स्पिरीट रिलीज जातना सैतानाक पळोवंक जायना. तो वाट चेंज करता. इन्स्पेक्टर मुखार येताना चोर कशें घालें करता. इन्स्पेक्टर हात मेळोवन जाता, तो वचना, तो कालें करता, सायडींतल्यान धांवता. कित्याक ताणें अन्याय केला.
तशेंच देवाच्या मोगाक वेडो गेल्लो मनीस कोणाकी भियेना. देवाच्या मोगाक देवाचो मोग कोणाक वेडो गेलो ना तो भियेता. उलोवंक बी येता, येवंक बी येता, खावंक बी येता, जेवंक बी येता. कोणी म्हाका करचेत बी येता, कोण आमगेर आयल्यार बी येता, कोणाक उदक पिवंक बी येता. कित्याक देवाचो मोग कंसत म्हणून. एक सेवक भाट मंत्र करचे एका बायल मनशाच्या घरा गेलो ती तांगेर गेल्यार कोणाक काय म्हणी घालना संधी जाली ना. तिचे कामच ते हिंदूनी क्रिस्तांवांची. तो सेवक वचून बसलो भितर वचून ते ताका दुदांत कालें घालचे देव दर्शन दाखयता ती कालें घाला म्हणून आनी ती पिवंक येता आनी तो कुटू करून पियेता आनी म्हणटा कालें माट मंदाचे तुवें आनी तूं घाललें हाडून आयलें न्ही म्हाका तें लागना. मारे कार वीक बी पियेल्यार तुका लागाचें ना म्हणटा देवाची उतार. ती भियेली, कवजेली, सुकोळटले, क्रिस्ताक सोम्यानी सोडवणदार म्हणून स्वीकार केले आनी बचावाचे वाटेक गेली. हालेलुया. त्या देखून देवाचो मोग जाचे थंय आसा वा देवाचो मोग कोणें वेळो गेला ताका कोणें कांय करूंक जायना. कित्याक देवाचो मोग ताका लागता. हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणी, आज ह्या संदेशांत देव तुज्या जिविताक उलयला वय जाल्यार आज म्हज्या मुखांत देवान उलयले उतार देवा ते म्हजे थंय रिलीज जावं दी म्हण म्हाका. ते उतार म्हाका राखून दी म्हण म्हाका. ते उतार म्हाका वेडो घालून दी म्हाका. त्या उतरा विरोध म्हजे थंय कितें आसा जाल्यार तें आज म्हजे तो नपय जावं दी म्हण म्हाका. सांगात आमी मागणें करया. बापा सर्गा आनी संवसाराच्या दनया आकाश भूमी उदाक वारे रूप झाडा सुकणी संवसार आसल्या रचणारा जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नावान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुझे उतार प्रगट करून फाव केल्या तुझ्या योजना खातीर म्हजे तोंड उगडले खातीर हांव तुका कार्य दिता. बापा म्हज्या तोंडान रायले तुझे उतार आयकन तुज्या काळजात तुज्या कुटुंबात तुज्या जिवितांत समस्येन ते रिलीज जावं दी. हर एक बंदपास हर एक वायट सैतांची कामां आज तुज्या उतरा मुखार दिबी पडून दी. ह्या उतरांतले हर एक ब्लेसिंग आनी देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत कसलो मोग केला आनी देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत केल्लो मोग तुजे तांचे थंय कसो वेडो गेला ते आज तांकां पळोवन फाव करून मागता. हे मागणें हांव करता बापा आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. ह्या उतरा मार्फत तुमकां देवान आशिर्वादीत केला जाल्यार तेंचो आशिर्वाद दुसऱ्यां कडेन वांटून घेया आनी आमचे आश्रम आसा, भुरग्यांचे आश्रम आसा, प्रायस्तांचे आश्रम आसा, कांय तुमकां कुमोग करूंक खुशी आसा जाल्यार देव तुमकां सांगता जाल्यार तें तुमी करा. आनी आमचे 24/7 एम्ब्युलन्स सर्वीस आसा. कोणाकी गरज आसा जाल्यार रिजनेबल रेटीन ते आमी तुमकां दिता. देव तुमचे आशिर्वाद करूं जेजूच्या नांवान. आमेन.